बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो सर्वेस्पर देव काकुळदार आणि दयाळायन बदललो ताचो आदार निरंतरी आमच्या जिणेंत लाभता. जेजू आमच्या सोडवणदारा मुखांत आमच्या जिणेंत जायतो सांगात आमकां लाभता. जिणे बोर ताची स्तुती करून आमकां रचलेल्या देवाक विश्वासी रावोंक आमकां आपयला. तर आमी ह्या आराधनाक तयार जाता आसतना सर्वेस्पर देव आमची मागणी विनंती आयकता म्हणलें पाती येवया. जेजूचे हाजीरपण ह्या वेळा ह्या साक्रामेंतान भोगचे खातीर ताका व्हडा मोगान आनी गौरवान आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांत तावन गीत संको 20 पान संको 30 मान आनी महिमा आराधान तुका सोमया. आणि महिमा आराधन तुका सम्या. हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सम्या. वेळा काळा परवी देवासवे असलो देव पण तुझे लिपण मनशाकूड घेवन आयलो. पाताक एक मात सांडून मनीस जावन जियेलो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें मग तुझो भोगच्याक सदांच दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सम्या. हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सम्या. त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवित जरो पायशी सांचे दुले. निमाण्या त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवी सरो पायशी सांचे दुले. उंडो वाईन मास रगत तुझे कुडींत बदलो. म्हज्या व्हडा साकरात म्हणून सम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सम्या.
हर एक दिन भी सगळे संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सम्या हालेलुया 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 आराधन स्तुति हालेलुया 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 तुझे कृपया आशीर्वाद आमचे तुझे वरदान हालेलुया तुझ्या बळाने आणि सत्तेने आमकां बदलाय हालेलुया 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 बापा संगी अगाध संबंधांची येल्ल्या मोगाळा जेजू तुका हांव वर्गां दिता तुजी हांव स्तुती गाता बापाची खुशी करून तुवें आपणाकच एक बली कसो भेटोवन दिलोय संवसारांत जियेत येयल्या हर एका लोकाच्या जिवितांत बरोवशा किर्ण तुवें जागयलें कुर्सार उबारलेल्या तुजेर दिश्ट कणसोवन आमच्या स्वार्थी संवसारी चिंतपानी मेतेर जाल्ल्या जिवितांत बचावी जोडूंक बरेपण जोडूंक आनी जिणी परिवर्तन करूंक तुवें अवकाश करून दिलोय आज तुझे उदार मन तुजो कंत हुस्को तुजी कणवळाय म्हज्या जिवितांत परगट जालेली नियाळतना तुवें म्हज्या जिवितांत पाठयलेलो मोग हांव नियाळतां सोम्या आमचे अनुपकारीपण सबार रितींनी तुजी मोवाळाय आनी काकुळट नियाळूंक अवकाश करून दिनातलेल्या वेळार सयत तुवें आमकां सांडूंक नाय तुवें आमकां पयस करूंक नाय तुवें आमकां तिरस्कार करूंक नाय बगार तुज्या मोवाळ मोगान आमकां रावन दवरून आमची जिणी तुका अती मोगाची म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय आज हो तुजो मोग नियाळता आसतना तुवें बापा संगी दवरलेलो संबंध आनी त्या संबंधा मारिफात संपयलेलें तुजें संवसारी मिसांव हांव नियाळतां सोम्या हर एक रितीन तुज्या जिविताच्या चाली मुखांत्र बापाक विधेय जाल्ली संवसारी जिणी तुवें दाखोवन दिली हर एक रितीन तुज्या संवसारी मिसावांत बापाची खुशी करचें कितलें मोलादीक कितलें महत्वाचें कितली दादोसकाय तें दिता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय मोकळ्या सोम्या आज तुजो सांगात हांव जोडूंक आशेत आसतना म्हजें अस्कत जिवीत हांव नियाळतां सोम्या कीर्तनगराच्या त्या उतरांनी कीर्तन 102 वाक्य 1-2 सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक म्हजे बोब तुजेशी पावो म्हज्या आकांताच्या वेळा तुजें मुखामळ लिपय नाका म्हजे विनवणेक कान दी वय सोम्या जावं तुका उलो मारता म्हज्या अस्कतकायेन तुजो सांगात हांव आशेतां म्हज्या जिणये मेटांनी म्हाका तुजी सकत दी संवसारी कुशलायेंक संवसारी बुलोवण्यांक हांवें सांपडोन पडनाशें म्हाका तूं कृपा दी म्हाका तूं आदार दी निरंतरी म्हज्या मागण्याच्या जिविता मुखांतर तुजी स्तुती करूंक हर एक म्हज्या जिविताच्या मेटांक तुजो आदार मागोवंक आनी त्या द्वारे तुजे बरींच ह्या संवसारान म्हाका दिलेली जिणी सर्गीच्या बापाक विधेय जावन जियोंक म्हाका तूं शिकय सर्गीच्या बापाची खुशी करूंक गरजसो आदार म्हाका तूं दी
सर्गींच्या मौल्याने भरिल्लें जिवीत जियोंक म्हाका तूं प्रेरण दी. तुझें बरेपण म्हज्या जिवितांत सदांच आसा सोम्या. तुझे दयाळाय सदांच पाठोवन म्हजें उणेपण अस्कतकाय सांडून जिणी बरी करूंक हर अवकाश तूं म्हाका दिताय सोम्या. हर एक म्हज्या जिविताच्या मेटांनी हांव आदलोवन पडटाना, संवसारी बुलोवण्याक सांपडताना, निराशी हांव जाताना, बेजारायन हांव भरताना तूं म्हजे संगी आसाय. सबार पावटी म्हजेंच स्वार्थी चिंताप, स्वार्थी फायदो सोडची हर एक चिंत ना. म्हजें जिवीत तुजें हांव पयस व्हरता आसतना म्हाका तुज्या परिमीत मोगाचें उणेपण काळजांत भोगता सोम्या. आज त्या खातीर त्या किर्तनगारा संगी हांवें तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या उल्याक कान दी. म्हाका तुजें हांव पयस व्हरूंक सोडिनाका. म्हज्या हर एका जिविताच्या मेटांनी बळवंत हातेर जावन म्हजे संगी तूं सदांच राव. पळय सोम्या, तुजो मोग सदांच आमकां आमची जिणी जियोवच्याक तृप्ती आनी दादोसकाय दिता. सर्व रितीने तुजे संगी समकल्ली जिणी संतोषाची जाता, प्रेरणदायक जाता. देखून किर्तनगार किर्तन 40 वाक्य 1-2 हांव तो अशें सांगता. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. नासाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो, चिखलाच्या कोंडांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो. खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले, म्हजीं पावलां ताणें तीर केलीं. वय सोम्या, म्हज्या पातकी सैमांत जिणी सारता आसतना संवसारी संगतींक लबदल्ली जिणी हांव वेंगतना तुजी वाट पळोवंक आनी त्या वाटेन समकोंक तूं म्हाका प्रेरण दिताय. जशें किर्तनगारान उच्चारलेलीं तीं उतरां, अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली आनी तो म्हजेशी बागवलो. त्याच अनुभोगान आज तुजी वाट, तुजे मिसाव म्हज्या जिविताक केंद्रीत जावन हांव घेता आसतना तूं म्हजेशी बागवून रावचें, तुवें म्हाका आदार दिवचें हांव बगूंक आशेतां सोम्या. जिविताचें हें पैन मुखार सून व्हरता आसतना सर्व रितीनी तुवें जियेल्ली जिणी म्हज्या जिविताक सरी करन जियोंक हांव आशेतां. मोगळ सोम्या, म्हाका बचाव करच्या कल्तिकायेन आनी तुज्या परिमीत मोगान तूं म्हजेशी बागवताय. म्हाका बळ दिताय, म्हाका धैर्य दिताय. हर एका रितीने म्हज्या पातकी जिवितांतलें तूं म्हाका वयर काडताय. तुज्या मोगान म्हाका तूं आरावन धरताय. अतीर जावन आसलेल्या मुखार समकोंक पातखांनी बरोवन कंगाल जाल्ल्या म्हज्या पावलांक तूं भद्र कडपार ती पावलां दवरून तीर करताय. वय सोम्या, तुजी मोवाळाय म्हाका दाखयनासतना तूं रावोंक नाय. तुजो विश्वासी मोग आनी दयाळाय सदांच म्हाका सांबाळटली. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता आमी करया. सर्व रितीनी बापान आमच्या जिवितांत पाठयलेलो
मोग सांगात आधार नियाळ्या आमी अस्कत जाल्यारी उणेपणान बदलेली जाल्यारी सुमयात हांव पयस सरल्यारी ताच्या परी मीत मोगान आमकां ताणें सांबाळून दवरला आधार दिला बोळ दिला तर सदांच ताची खुशी करूंक आमी गावया गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संकोई 57 पेज 141 म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सुमया म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सुमया मागणे जावं दी एक वाट म्हाका तुजी खुशी करूंक दैवीक शेगूण जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडोवंक म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सुमया दैवीक जाणवाय म्हज्या अज्ञात वाडोन सोडून येवं दी मोगतो तुजो सुमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सुमया म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सुमया तें दाखय सुमया आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार ह्या वखदां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दितात वनिता सिक्वेरा कद्री मँगळूर एडवर्ड रॉड्रिगस तशेंच जॉयल लेस्ली तावरो वलेन्सिया तावन जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता हरीश फेर्नांडीस आपली परीक्षा बऱ्या तरान संपोवन बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता रोशन लोबो तशेंच देवाक अर्गां दिता प्रिन्सन कार्डोजा सास्तान तावन जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन ससनाचो विशय मागता देवादीन रेमंड डिसोजा देवादीन डॉमिनिक चार्ल्स डिसोजा 4थ्या वर्साचो
अंतरलेलो उगडास JB नगर अंधेरी, soul of Lily Martha Madantiar, soul of Edwin Lewis, soul of Belcher Dantes, soul of Elsie Saldana, soul of Nakib Keshwani, soul of Albert Meneges, soul of Irene Mendonça, soul of Carmelina de Souza Goa, soul of Devdita de Souza Goa, soul of Marianne de Souza Goa, soul of Peter de Souza Goa, soul of Rohan Dikuna 5th death anniversary Kulshekar, soul of Hilary de Souza from de Souza family, soul of Vincent Frank Mangalore, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. हे आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी सदांच सोम्याच्या आशिर्वादान भरलेली जावच्याक आयचो हो दीस सोम्याच्या संगातपणान आमकां आशिर्वादाचो जावन लाभच्याक सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी देवी मोडया. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. म्हजें नांव चार्ल्स कॅस्टलिनो, हांगा फ्रॉम उडपी टावन. हांव पयल्यान पयलें म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाका हे धर्मसर राखून उरल्या देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी साख जावन आसा. म्हाका एक 10-15 दीस जाली एक सायड एक पाय आनी एक पेंकड आनी पाय दूख आसलो. पूण मागण्या वरीन देव कडेन मागल्या वरीन म्हाका आतां गूण जाला. ताका देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सतीश फनसेका. हांव जप्प फिरगोजेचो. हांव तुमचे मुखार 3 साक्षी दिवंक उबो आसा. पयल्यान म्हजो मामा सपूत नितीन मायकल म्हणून तो 12 वर्सां जावन दुबईन ताच्या कुटुंबा बरोबर वस्ती करून आसा. तो इल्लो पियेता. तशें ताका पोटान कठीण दूख पडलें आनी तो डॉक्टर कडेन गेलो. डॉक्टर म्हणलो तुका मस्त प्रॉब्लेम आसा, तुवें कुडले एडमीट जायचें आनी ट्रिटमेंट थंय करीचें म्हणून. पूण दुबयच्या गोवांत ताका मस्त कस जाल्ल्यान तो गोवांक येता म्हणून ताच्या आवयन म्हाका खबर दिलें. हांव हांगा हर एक म्हयन्याच्या पयल्या शेनवारा रित्रेक येता. तशें हांवें एक तेसांव बरोवन घाल्लें. मोगळा जेजू तो हांगा आयल्या वेळार ताचे परीक्षा करता आसतना सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल येयचे म्हणून. तशें तो गोवांक आयलो आनी डॉक्टर सरशीन वचून ताणें परीक्षा करून पळयतना डॉक्टर म्हणलो तुका कितेंच ना, तुजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसा. देखून तूं आतां ताका इल्ले वखदां घेवन कालचे दिसा तो परतान पाटी दुबयक पाटी गेला. दुसऱ्यान म्हजे भयणीचे 2 टिना म्हणून ते हांगा टिचरीचें काम करनासले. ते ताच्या मुखल्या फुडारा खातीर 2 म्हयन्याचे विजिटींग विजार दुबय गेले काम सोदच्या खातीर. पूण रीण काडून ते 1.5 लाख रुपया म्हणसर रीण काडून ते दुबय गेले. 2 म्हयने जाल्यार जायते कडेन इंटरव्यू गेले. ताका काम इंटरव्यू पास जाता तुका आमी कॉल करता म्हूण सांगून कितेंच काम मेळना. 2 म्हयने पाशार जाले. परत्यान ते तांचे फ्रेंड्सा कडचे परत्यान रीण काडून परत्यान आनी एका 2 म्हयन्यांचे ताणें विजा मारले. परत्यान 2 म्हयने जाल्यार ताका काम मेळूना. परच्या आयतारा 25th ताचे 4 म्हयने कंप्लीट जावंक आसले. शुक्रारा दिसा ताका परत्यान आनी 2 म्हळ्यार 6 म्हयन्याचे परत्यान 2 म्हयन्याचे विजा काडचे नाल्यार ते गोवांक पाटी येयचे. आमी हर एका दिसा हांव माय आनी म्हजी बाई हांगा रेतीर मंदिराचे 6:30 7 वरां म्हणसर सक्रामेंताची आराधना आनी 7 7:30 म्हणसर मिसाचें बलिदान पळयता. हांव ब्रेस्तारा दिसा आमी तेगी जण दिमिकान जेजू कडेन रडून मागले. जेजू 4 म्हयने जाले आयचे 11 दीस परतन आमी रीण काण रिणाचे फंडार आसा. हांव परतन आमी रीण काण आनी 2 म्हयन्याचे विजा मारीचे. आयच्या दिसात 11 दीस ताका एक बरें काम फावो कर म्हणून. त्याच दिसा ताका इंटरव्यू कॉल येयले आनी ते इंटरव्यूक गेले. ताका दुबयच्या व्हडल्या कंपनी शिपींग कंपनींत गवंसनी बऱ्या कंपनींत बरें सांबाळाचे ते इंटरव्यू पास जावन ताका काम मेळ्ळें. त्याच दिसा ते इंटरव्यू दोनी घेवन ते शिकयलें काम न्हय जाल्यार ताका कामाक एपॉयंट करून त्याच दिसा ताका कामाक जॉयन केलें. देखून धन्य देवाक हांव ताचे गेल्ल्या व्हडल्या उपकारा खातीर अर्गां दिता. तिसऱ्यान म्हजे विशयांत हांव मस्तू लाखांनी रिणाच्या फंडार आशिल्लो. हांव रेतीरेक आयल्या वेळार फादर अब्राम कडेन सांगतालो फादर हांव मस्तू रिणार पडला. हांव ल्हानशें एक एम्ब्रॉयडरीची बिजनेस करून आसा पूण त्या बिजनेसा वरवीं म्हाका ते रीण फारीक करूंक जायना. फादरान म्हाका म्हणलें तूं भवार्थान माग
खंडीत तुका देव वयर हाडटलो म्हणून हांव इल्लो तेंप अफगानिस्तानान काम करनासलो. तशें देवान म्हाका म्हणजे सांगत एकलो काम करतल्या मारिफात आमी अफगानिस्तान पाटी आयल्यांक एक इन्सूर मेळटा म्हणून म्हाका ताणें खबर दिलें आनी एक कोडयाळेच्या एका एजंटाक वचून मेळ म्हणालो. हांवें एजंटाक वचून मेळ्ळो. एजंट म्हणलो ताका सुमार दाखले जाय म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांवें पाटी येवन 12 वर्सां जालीं. हांवें सगळे ते डॉक्युमेंट गरजून उडयले पूण म्हजे कडेन दोनूच एक सर्टिफिकेट आशिल्ले. एक हांवें ट्रेनींग केल्लें उपरांत हांवें पाटयतना म्हाका एप्रिशिएट जाल्लें सर्टिफिकेट दोनूच सर्टिफिकेट आशिल्ले. हांवें एजंटाक दिलें. एजंट म्हणलो धाकल्यो सगल्यो आशिल्ल्यांक 8 म्हयन्यांनी पयशे येता पूण तुजे कडेन कांय ना. डावट आमी धाडटा हांव पूण तुका 1 वर्स लागत म्हणलो. पूण हांवें भोवार्थान हरियकपटी हांगा आयल्या वेळार जेजू कडेन हांवें सदांच मागतालो जेजू सगळ्यांक तुवें 8 म्हयने करताय तूं आसा वय जाल्यार म्हजें तें आजाप कर म्हाका बेगीनच धाड म्हणून. पूण धाकलो नातल्याक म्हाका 7 म्हयन्यांनीच सुमार $20,000 म्हाका मेल आयले. म्हाका $20,000 तुका पास जाला म्हणून. हांव एजंटा कडेन म्हणलो अशें सगळ्यांक 25 लाख मेळटा पूण म्हाका कितें इतलें उणें मेळ्ळा. देखून तो म्हणलो तूं एक ऑप्शन आसा आनी चड पयशे जाय म्हणून एप्लाय करीत म्हणून. तशें तो म्हणलो परतान 1.5 म्हयने लागता ताका एप्लाय केल्यार तूं राखूंक तयार आसा म्हणून. हांवें म्हणलें वय म्हणून. पूण हांवें भवार्थ सांगूंक ना. जेजू कडेन म्हणलो जेजू 1.5 म्हयनो लागता मू तुका आसा म्हणलें कितेंच ना म्हणून. परत्यान म्हाका 1.5 म्हयनो आनी एका हप्त्या भितरच म्हाका 16 लाख आयले. 25 लाख परत्यान म्हाका पास जावन मेल आयले. तशें म्हाका म्हणजे बँकाच्या डॉक्युमेंटांनी विचारल्यात ते हांवें सगळे धाडल्यात. बेगीनच म्हाका पयशे येवन म्हज्या अकावंटाक येतले. हे देव उपकार आनी ह्या रिणाच्या फंडांतल्यान म्हाका वयर हाडल्या देवाक हांव अर्घ दिता. तशेंच आमच्या दायजी चॅनलांत ह्या रितीर मंदिरांत हांव प्रसार जावनच्या 6:30 7 सक्रामेंताचें आराधन तशेंच 7 ते 7:30 मिसाच्या बलिदानाक हांव आनी म्हजें कुटुंब हर एक दिसा आमी भाग घेता. तशेंच आमकां हर एक याजकांनी हांगासर आसच्या हर एक याजकांनी दिवच्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हजी थंय आनी म्हज्या कुटुंबांत बदलावन घडलां परिवर्तन आमी जाले. हांव जशें ह्या मोगाच्या याजक ह्या रेतीर मंदिराक देवान आमकां फावो केल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजी अर्घ दिता. हांव जिसिंता ग्रेसी डिसिल्वा बरोमियो. हांव आंजलोर पिर्गेजे थावन आयल्या. फाटल्या 20 वर्सां थावन हांवें 2004 जुलय 16 हांव पोट्टा पावल्ली आनी थंयसर हांवें रेतीर केली आनी म्हज्या जेजूक हांवें सोदलें. म्हाका उतार मेळ्ळें सदां पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी. उपरांत सर हांव तुका दितलो म्हणून अशेंत घडलें म्हज्या जिवितान. फाटल्या 20 वर्सां थावन म्हाका म्हज्या जिवितान इतले उपकार मेळ्ळ्या की सांगूंक साध्य ना. हांव इतल्या कश्टान पिडेताली त्या सगळ्या पिडेतान देवान म्हाका उठोवन उबें केलां. हांव येतना जायते म्हाका वचून तांकाणतलें फाटीं येतना नीट उबें रावन आयली. त्या दनया देवाक अर्घ दिता आसतना त्या दनया देवान म्हाका कितेंच उणें करना. हाचे एक वाडीचे वाड म्हळ्ळे बरी म्हज्या जिवितान तो दिवनूच आयलो. म्हज्या कुटुंबान जायते बरेपण केलें. त्या साक्रामेंतल्या जेजूक हांव कितलें ताचें गोडसाण सांगता तें हांवूच न्हेना. म्हाका समजना कितली गोडसाण म्हाका ती रूच ताची मेळ्ळ्या. आज सांगलें हांगा एक मेरू जशें एक झरीच्या उदकाक आशेता तेच जेजूक हांव इतल्या अत्रेगाण आशेता. तशेंच आमी थंयसर वता आसतना आमकां काम नातलें. म्हज्या न्हवऱ्याक मस्त कश्ट जाता काम सोडून आमी दोगांय पोट्टा गेल्या आनी थंयसर आमकां थंय सांगलें एक कुटाम आयला दुकान आसा कितें करचें मुखलें तांकां वाडदिसाना देव वाड दाखयता. वय 20 वर्सां संपलीं. ह्या वर्सा आमचें कोस्ट लायन एक्सप्रेस कोरियर ऑफीस ओपन जावन एक फावटी सगळें धनीक बुडल्लें. पूण हांवें देवाक आपयलें आनी सांगलें तुवें दिल्लें हें बिजनेस तुवें तें बुडोवंक केदींच सोडचो न्हय म्हणून. आज इतलें वयर येवन 20 वर्सां बऱ्या हातान आमचें बिजनेस चलता. आमचो दिसभर तो ग्रास चलता. त्या दनया देवाक अर्घ दिता आसतना आनी एक म्हज्या जिवितांत आमच्या घराची सायड कोसळ्ळी. आमचे पयशे नातिल्ले पूण हांवें कोणा कडेन आदार मागूं ना. म्हज्या जेजू कडेन हांवें सांगलें म्हजें दूख ताणें पळयलें. साक्रामेंतांतल्या जेजून म्हाका आदार दिलो. एक मनीस एक फॅमिली येवन तुमकां कितलें जाय विचार कितलें जाय विचार. तांणी 25 लाख आमकां एक ताची वाड घेनासतना तांणी आमकां पयशे दिले कितेंच तोंडा उतराक मात्र. आनी ते एक लॉकडावना वेळार त्या कश्टांत आमी आसतना म्हजो पूत आनी सून बायतान येताना ती आयली. आमकांय बिजनेस ना मस्त कश्टांत पडटना 3 म्हयने आमकां दिवं जावना. दिल्लें
हे जाताना देवाक उलो मारलो आनी देव आमच्या आदर हर एका म्हयन्यान त्या मनशांक 50,000 दिवन आमचें रीण आदल्या वर्सा ऑक्टोबरान सगळें संपलें. हें जालें उपरांत म्हजी पिडा म्हजी व्हडली व्हडली ऑपरेशनां म्हाका जालीं आनी त्या सगळ्या पिडेन म्हाका देवान उठून उबें केलें. आज हांव हांगा आसा तुमच्या मुखार बळवंत साक्षीन 15 दिसां पयलें म्हाका पायल्स प्रॉब्लेम जाले. ऑपरेशन फुडलें जायचें म्हणलें. शुक्रारा एडमीट जाली. शेनवारा सकाळीं म्हाका हांवें म्हजें ऑपरेशन जालें हांगाच्या याजक हांगा मागून सांगलें जायते कडेन मागणें विचारलें आनी धाकटेरान म्हळें 6 हप्ते लागतले तुजो गाय गूण जावंक म्हणून हांवें येवन 4 दिसांनी सांगलें जेजूच्या गाया वरवीं आज हांव बरी जाल्या आनी तुमच्या मुखार उबी आसा. ते हर एक ताच्या गाया वरवीं ताचे म्हाका ताणें वेगळी गूण करून उठयलें आनी हांगासर आज मागण्या काडला. ताचे एक साक्ष जावन हांवें ताका फोन केलें ताका साक्ष दिवंक म्हाका जाय म्हणून. आनी ते हर एका कित्याक 43 वर्सांचे ते कॉन्स्टिपेशनाचे प्रॉब्लेम त्या पिडेच्या वेळार म्हाका फुडच्या वखदा वरवीं म्हजें लिवर हें जालां जाल्यार पूण हांव खंयचें ना म्हाका नवें लिवर देव दितलो. म्हज्या हरी आणकेटी पातळ पडल्या म्हणे ती आणकेटी म्हजो देवान सम केल्या आनी तशेंच हांव 25 वर्सांनी पायल्स प्रॉब्लेम कश्टात येयली आनी तेय म्हजे ऑपरेशन जावन ते सगळे निवारल्यात. खाणाची एलर्जी म्हाका आशिल्ली ती खाणाची आतां पोरतना हांव 15 दीस जावन कितें खाण म्हाका जायनातली आनी तें हांव खावूंच आसा. आनी हांव इतले वर्ते म्हज्या जिवितांत म्हज्या देवान म्हजें तें केल्लें हेज्या खातीर जेजून म्हाका सांगात दिल्या खातीर मोरये मायस सांगात म्हाका असल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दिता आनी वाकयता. जय तुका सोम्या जेजू. जय तुका सोम्या. म्हजे खातीर मागलेल्या हर एका याजकांक हांगासर रावल्ल्या सगळ्या म्हज्या मागलेल्या हर एकल्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. ओगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. हांव 2010 हांगासर आयिल्ली. एका मनशाक तिका आपुणान ती म्हणटली म्हाका रितीर मेळूं ना म्हूण सांगून पूण हांवें ते कश्टान तिका आपोवन हाडलें आनी आयिल्ल्या दिसा संजेर म्हाका कठीण ताप सुरू जालो आनी ती मनीस फाटीं वचूंक आमी या जसिंताबाई म्हणाली आमी फाटीं या तुका रावंक जायना. हांवें तिच्या खातीर रावली आनी हांगा इतल्या तापान हांगा येवन फाटल्यान न्हिदतेली हांव आनी ती मुखार बसतेली. म्हाका कांयच खावंक जायनातलें. हांव बट्टरान न्हयली घरांत हाडून येतालो उदक आनी बट्टरांत हांव आशिल्ली. हांगासर रांदतालो पोरमळ येताना म्हाका पोटांत वोंक सुरू जाल्ली आनी हांगासर जेरीपदा ताणें म्हाका हांगा क्लिनिका वच म्हळें ते वच इंजेक्शन काडून आयली आनी त्या मनशा खातीर हांव हांगासर रावली. तिच्या खातीर तिका एक रितीर मेळत जाय म्हणून. आनी बुधवारा दिसा ती कुमसार जाता आनी ती कावन्सिलींग जाताना म्हज्या तोंडाक इतली रूस आयली की त्या दिसा बरें एक पेजीचें जेवण उपरांत शुक्रारा दिसा सुडकेचे मागणें जाताना 11 वरार हांव जेजू कडेन उलोवन आसतना हांव केदाळे म्हाका जेजू दिसतलो एका उंड्या रुपार आनी पूण म्हज्या काळीज आयकडांतले तो जेजू म्हणून स्विकार करूंक हांवें जेजू कडेन मागतलें म्हाका तूं खुद्द मुखार येवन दाखय जेजू म्हणून. आनी तितले म्हणल्यार 11 वरार सुडकेच्या मागणेच्या वेळार एकच फावटी त्या साखरमेंतांतलो जेजू भायर आयलो. ताची काळीज दाखयले जाल्यार उक्ते जाले आनी त्या काळजांत किरणां भायर पळयलें. म्हजें नांव कार्मेन. हांव वळखुंजा पिरगाजेची. म्हजे फाटल्या दिसान म्हजे लायकी बरी नासली. हांव म्हजे इतल्याक जेजू कडेन मागोवन आशिल्लें. म्हाका पांयान चलतना पांय दोनी वोंडरचे पक्क पांय काडूंक येनातले. हांव जेजू कडेन मागोवन आशिल्लीं आनी हांगाचे सराक हांव सकाळींचे सक्रामेंताच्या आराधनान मीस सदांय हांव आयकतां आनी मागोवन आशिल्लें हांव वखदाक म्हूण वचोवना. ह्या म्हज्या पांयाची वोंडरची दूख सुमार जाय जाल्यार हांव हांगा साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. हांव आतां मस्त बरेंपण आसा. दुसरी साक्ष जावन आसा आमच्या माडयांची पोपळ तरण्यांचो पुरो झडटलें. 2-3 माडयांचे रोग येवन पुरो पोपळ सकयल पडटलें. म्हाका पळोवन एक दीस मस्त दूख आयलें. कितें करचें म्हणून कळवना. हांवें सांगलें तातूंत माडयां कडेन उबो रावन जेजू ही पोपलां जडची आत्तां 3 माडयांची कैद जावन म्हाका मागीर ती उरण मेळटली जाल्यार हांव म्हज्या तांकी प्रमाणें जेजू तुका कितेंय दान दिवंक तयार आसा. म्हज्या दोळ्या मुखार ही पोपलां जडयनाका जेजू म्हणून रडोन हांवें माडयां मुखार मागलें. त्यात 3 माडयांक आयिल्लो रोग थंयत रावलो आनी आतां जडनात. तिसरी साक्ष जावन आसा आमकां प्रायवंताची रेतेरी
बरी जाली आनी अनिल पाद्र्याबान बरी शिकवण दिली. अनिल पाद्र्याबान, वाळटी पाद्र्याबान, आब्राम पाद्र्याबान आमकां प्रायवंतांक शिकवण बरी दिवन दनपारांचें सांजेचें जेवण आनी च्या तें बरें दिवन आमकां प्रायवंतांक इतलो उल्हास केलो की देवाक जावन काळजान जावन हांव अर्गान दितां. म्हजें नांव सतुरीन राणी प्रताप आयलां. हांव साबार म्हयन्या आदीं तावन हांगाचें मागणें हांव ऑनलायनीर आयकून आसा. 3 म्हयन्या पयलें म्हाका हार्टांत दूख उठली आनी हांवें हांगाच्या पाद्र्याबाक फोन करून सांगिल्लें म्हाका अशें अशें जाता. पाद्र्या म्हणलो हांगा एक फावटी ये, सकट समाज जाता म्हण. पूण म्हाका संदर्भ मेळ्ळो ना. ताज्या उपरांत म्हजें एन्जिओग्राम जालें, म्हजे हार्टाचे स्टंट गेले, पूण दूख आणकी आसा. आनी हांव दुसऱ्या एका सर्जनाक, एन्जिओप्लास्ट सर्जनाक मेळ्ळो. तो म्हणलो तुवें ऑपरेशन केल्लें समज जावना म्हूण. ते देखून परत म्हाका एन्जिओग्राम करचें म्हणून ताणें सजेशन दिलें. तुका दूख उठतना ये म्हणलो. आज 2 दीस जावन म्हज्या हृदयार दूख ना. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दिवंक जय जेजू. साक्ष दिल्ल्याक देव बरें करूं. सबार जाणां म्हाका साक्ष दिता. सगळ्या संवसारा विविध गांवांत दैवीक रेत्री मंदिराचे सीधा प्रसादी रेतेर पळयतात, वांटो घेतात. ताचे द्वारे जायतें बरेंपण लाभलां. तुमी मोगाच्यान हांगासर आसतना मागा न्हीच, तुमच्या गरजां बसो, सगळ्या संवसाराच्या गरजां बसो ती मागा. A55 page 41. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या, तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक आयल्या. पातकां आमची वळखण जेजू संगी मेळ्ळो. एका मनान आनी खालत्या काळजान भेटयता बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगात. आज जमल्या अवस्था विशेष रितीन सोम्या थंय आसलेले विश्वासी पोण नियाळूंक आयची दोनी वाचपां आमकां पोवणे दितात. वंजलांत जेजू आपणाचो संबंध बापा संगी कसो आसलो आनी खंयच्या रितीन तो ताचें मिसांव करूंक शकलो तें विवर्सित आसतना विशेष रितीन आमची जिणी सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जावन जियोंक आमकां आपयलां. ह्या आमच्या अस्कत कांय उणेपणान सबार पावटी सोम्या थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोंक आमी चुकल्या. त्या सर्व सुखी पासो देवा कडचें बोगसाणें ह्या वक्ता मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करू आणि आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझी कुशी पाळून थिरायेन तुझी साकरी करूंक आमकां कृपा दी आणि असली आमची देख घेवन प्रितुमेचेर आमच्या काळार तुझी भुरगीं वाडत वचो आणि तांचे गुणेस्त जिवी दिसान दीस अदीक परचळो. आमच्या सोबिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. गणान पुस्तकांतलें वसप. त्या दिसांनी इस्रायल प्रजा होर दोंगरांतावन भायर सरली आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तमड्या दर्याच्या वाटेन गेली. वटेर लोकांची सुसनिकाय सुकली. ती देवा आनी मोइजे विरोध उलोवंक लागली. म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्या भायर काडली, आराण्यान मरोंक, हांगा काण ना, उदक ना, आमकां दादोशी करी नासलेल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्परान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायते मेले. तेन्ना लोक मोइजे चर्चीक आयलो आनी तांणी म्हळें, आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पताक केलें. ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनाती कर. देखून मोइजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, एक पितळचो सोरोप कर आनी तो एक खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतली. देखून मोइजेन एक पितळचो सोरोप केलो. देवाचें उतार हें. देवाचें वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. म्हज्या आखंदाच्या वेळा तुजे मुखामोल तूं लिपय नाका. तुजे कान म्हजेशी परती. हांव तुका उलो मारतना वेगी वेगी म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. हेर राष्ट्रां सर्वेस्पर म्हणटात त्या नांवाक भियेतलीं. पृथ्वीची सर राय तुजे महिमे मुखार कावजेतले. सर्वेस्पर सियोन शहर परत्यान उबारतलो आनी आपले व्हडे महिमेन प्रत्यक्ष जातालो. तेन्ना गेवथादार नातलेल्यांचे प्रार्थना तो आयकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. आनी मुखार जनान घेतले परजेन देवाक नांवाडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसूं. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मरणाचें फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या महोनात पवित्र स्थानांत हांव सकला दिश्ट घाली. सरकारतावन प्रितुमेचेर ताणें नदर घाली. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. बी जावन आसा देवाचें उतार. ओंपी तोसू क्रिस्त जाका तो मेळटा तो ससनाक बळटा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू परत्यान सांगी लागलो, हांव बाईसर वेतां, तुमी म्हाका सोदतेल्यात, पूण तुमच्या पातकांतच तुमी मरतेल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकून जुदेव म्हणूंक लागले, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो काय जीवघात करून काणगेत काय? जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे, हांव सर्गीचो. तुमी ह्या लोकाचे, हांव ह्या लोकाचो न्हय. देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सतमनल्या करीत तुमी तुमच्या पातकांत मरतेल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्याक तुमचे विशयांत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलेलो तो सतेवंत, आनी जें हांवें ताचे तावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशयांत उलयतलो म्हूण तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेच की हांव कांयच करिना म्हणून, आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगात आसा. म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करतां. तो अशें उलयलो देखून सबार जण ताका सत मानूंक लागले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सोमयाचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी सदांच जियोवच्याक आयची दोनी वाचपां आमकां पळयत आसतना पयल्या वाचपांत गणन पुस्तकांतलें तें वाचप विशेश रितीन इस्रायल प्रजेच्या जिवितांत आशिल्ल्या पातकाच्या आनी नासाच्या कोणांतले बचावे दिवच्याक पितूळचो सोरोप उबारलेलें दृश्य आमी आयकलें. आनी हर एक रितीन आमच्या जिवितांत सोमयाक कुर्सार उबारून ताचे मारिफात आमच्या जिवितांत सोडवून लाभयलेली नव्या सोल्ल्यांत आमी आयकता. विशेष रितीन सांकेतीक रितीन थंयसर घडिल्लें आमच्या जिवितांत जेजून आपल्या जिविताच्या समर्पणा मुखांत खरें करून दाखयलां. देखून शास्त्री आनी फारिसेव तें सत स्विकार करूंक आनी हर एक रितीन देवाचो पूत म्हणलें तें स्विकार करूंक नेगार करता आसतना हर एक रितीन तुमच्या पातकांतच तुमी मरतेल्यात म्हूण तो स्पश्ट करता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू आमच्या जिवितांत साल्वासावाची वाट. जेजू आमच्या जिवितांत सोडवणदार जावन हर एक दीस येता. जर तर हांव ताका कुशेन म्हज्या भावार्थी जिवितांत म्हज्या दिसपडत्या चालींत स्विकार करिना तर हांवें म्हज्या पातकांतच म्हज्या मेळेपणांतच मरतलो. म्हज्या जिवितांत बचावी म्हाका लाभची ना. देखून आज हर एक रितीन संपूर्ण रितीन सोमयाचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियेतना मात्र म्हज्या जिवितांत दादोसकाय लाभतली, संतोष लाभतलो. नांतर हांव तो संतोषच्या इराद्यान सगळो संवसार भोंवतलो, सगळी म्हजी जिणी जरयतलो, पूण ती दादोसकाय म्हाका मेळची ना. देखून आज सोमया थंय केंद्रीत जावन म्हजी भावार्थी जिणी सदांच सोमयान दाखयलेल्या वाटेन समकलेली आसा तर म्हजी जिणी पवित्रपणाची जातली, म्हजी जिणी भगवंतपणाची जातली. म्हज्या जिणयेंत सोमया जेजून जोडून दिल्लें बचावेचें साल्वासावाचें जिवीत म्हाका लाभतलें. तें जोडच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन. C1 page 93. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा भेटोवच्याक काणीक पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी
बापा स्वीकार कर ही खाणे गे बापा ही काणिक आमची गे बापा ही काणिक आमची गे बापा ही काणिक आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्यान एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा हो फारीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं दयेन आमची पातकां बगस आनी आमचे असक्त अतीर काळजां तुज्या मोगान सांबाळून तुजेशी आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावर त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उंचगी तुका जय जय सगी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावर्त सोगुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन सुजैतीत सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्या पडत दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये सोमिया काळजांत या म्हज्या, ये दनिया भर म्हाका मोगान तुज्या. जिविता कणाक तूं आपयताय, पातकी भावा भयणीक तुज्या. दैवीक हिंडांत एकवटायताय, वेचीक बावडांक तुज्या. ये सोमिया काळजांत या म्हज्या, ये दनिया भर म्हाका मोगान तुज्या. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा आमच्या काळजांनी तुझ्या जिविताची आनी मोगाची तान वाडय आनी ह्या सर्गींच्या देण्यांचे जरीशी वचोंक आमकां दिसान दीस अदीक उर्बेवोन कर. ह्या आमी मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. चे 23. नमन तुका पवित्र कुसा, नमन आमच्या मोगा गुरता. नमन कुसा जैतेवंता, नमन कुसा आमच्या सम्याच्या. कुसा मरणा पर्यंत जेजू खालतो जालो, जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. कुर्साक मानाताव नेवरान मानफावो केलो, कष्टा मरणान सर मनशांक बर वसवू देलो. मोगाळ पुत्रा सवे
अंकुवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.